yesterday सकाळची 3 शार्प 3 o'clock हे बाबान म्हाका फोन केलो रातचो. रात जाता न्ही तेन्ना 3 म्हळ्यार सकाळची. आनी ते टायमार म्हाका फोन केलो आनी हांव टायमार चोयता न्ही. हे टायम आमगे फोन सदांच सायलंटाचेर आसतालो. ते रातीको सायलंटार बी कांय ना. फोन उबालो जाल्यार रोटा बाब. हांव म्हणलें कितें जालें, कितें सांगो तें सोजमय ना. मामा कितें जाल म्हणटा. ते आवाज येना कांय येना म्हणटा. हांव म्हणलें हांव येता. हांव येता म्हणून सांगिल्लें आनी हांव प्रेयर कोताली. प्रेयर कोता एक वाटेन टांगसान उलयता आनी एक वाटेन जॅकेट घालता. आनी बाय ती सगळीं उठल्याय आनी आमी सगळीं टांगसान उलयताय. जॅकेट घालता आसतना जॅकेट हातींत सकल सगळें सकल हात उबारून हांव प्रे करपा लागलें. कितें हांवें चोयलें तेगे मामागे ब्रेथ वयता. डू यू ऑल अंडरस्टँड? ब्रेथ वयता म्हणजे शी इज गोईंग नो मोर. आनी त्या वक्तार हांवें भायर सांगिल्लें स्पीक इन टंग्स, टॉक टू द लॉर्ड. देर इज समथींग रॉंग गोईंग टू हॅपन विच लॉर्ड इज नॉट गोईंग टू अलाव इट. And literally that only happened. Lord did not allow that to happen. आनी हांव थिंग घराको गेलें. ती पिशा भाशेन कोता. ती मुद्दम कोता आसतली पिशा भाशेन. आख्खी तकली बी सगळी तेशी तेशी माता कित कित मुटा. ते कांय ना तें बाय सारकें जुसता. आनी हांवें इतलें सांगिल्लें यो प्रेयर हें करुया आमी. आनी हांव स्टार्टेड डिलिवरींग. डिलिवरींग कोता आसतना हिंगा कोण धरून आहा तें दिसती पडटा. जेन्ना डिलिव्हर कोता हिंग धरून आहा तें दिसती पडटा. हांवें म्हणलें तूं कितें खायल्लें. आय कूड सी सम ब्लॉक, स्क्वेर ब्लॉक लायक एंड शी इटींग. म्हाका कितें जालें कितें हांवें ब्लॉक केला. आनी हांवें ते बाये सांगिल्लें मामान कितें रॉंग आयला आनी तेका लागून तेको एटॅक येयला. एंड येस शी वॉज फ्री द मोमेंट वी प्रेड ओवर देर. आय डिलिवर्ड हर. शी वॉज फ्री. And she bowed her head near my feet. I said, no, Lord has done this to you. ती म्हणटा ना देवा मनीस येयला. आनी तेच पयलीं सगळे शेवटीताले. Then Lord showed she might pass urine or motion जातोले or vomiting जातोले. Urine also passed, vomiting बी जाले and she was free. And yes, she is totally healed. She is in peace and the situation is different. As I'm talking to her, I said so and so thing I saw. She's saying when she was praying upon her mother, she felt she is going. And that what the period I saw my home, the same thing she saw. She felt it, I meant to say. That feel जालें की तेश कोन जात म्हूण. आनी I am मुगे विजुअल ऑलरेडी चोयलें की ती उरना. पूण ह्या भुरग्यांगे रोडण्यान देवान तिका साल्वार केलें. तुमकां देव खातीर मागता कितें तुमी खाता कोता तुमकां खबर ना कोण केसोन चिंतोवपान हाडटा आनी दिता. आनी एक पॉयंट सांगपाक सोदता. केन्ना दुसऱ्या वयल्यान कितें वायट उलोवन म्हळ्यार हें जेजू मास म्हूण खाता काम कोतोलें. नो आं नो सोरी तर तेजें कितें आहा आनी तूं शुद्ध आहा जाल्यार तें काम कोतोलें न्ही. हें तुजें मास म्हूण. आनी सोरी तर तूं दुसऱ्या वयल्यान वायट उलयता आनी म्हणटा जेजू हें तुजें मास म्हूण हांव खाता. आनी खाता आसतना तूं वायट उलयता. I'm telling you, you will start suffering and it will start attacking. जे कितें कोण दोलो आहा ते एक्टीव जाता कित्याक तूं वायट उलयता म्हूण दुसऱ्या वयल्यान. कितले पाट सांगला दुसऱ्या वयल्यान वायट उलय नाकात. But you are not listening.